बाबांनो, आमी 27व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळीन आमी 27व्या आविसराच्यो कांय वळी पळयल्ल्यो आसल्यो. तर आयज मुखावेल्या वळींनी आमी पळोवया. तर पयले सुवातेर वाचूया 27व्या स्तोत्राची 6वी आनी 7वी ओळ. मुजेर वेढो घालतल्या शत्रूचेर म्हजी तकली तूंच उबारतलो आनी ताच्या तोंपूत जैता आनंदाचो यत्न भेटयतलो. गायनां गावन वाजंत्रां वाजोवन सोरेस्पराची तुस्त करतलो. सोरेस्परा, तुका उलो मारता तांकां आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. कितलीं सोबीत हीं उतरां न्हय? खरेंच मोगा बावडनो, कितलीं सोबीत उतरां. आयज ह्या स्तोत्राच्या पुस्तकां वरवीं देव आमकां जायतें कितें तरी शिकोवंक पळयता. स्तोत्र बरयणारो आपणाचें जिवीत ह्या सुवातेचेर दाखयता आनी अशे तरेन आपणाचे मागणे तो देवाच्या मुखार दवरता. मोगा बावडनो, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां सोरेस्पर देवाच्या मुखार वचूंक वाट उक्ती जाल्ली आसा आनी ज्या सुवातेर दया आनी शांती आसा त्या सुवातेर आमकां वचूंकूच जाय. कारण शांती फकत आमकां दोनी जेजू क्रिस्तूच दिवंक शकता. इश्टानो, आतां आमी 27व्या स्तोत्राची 8वी ओळ वाचूया. तुज्या विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता. ताजें मुखामळ सोदीत राव. तुजेंच मुखामळ सोदीत आसा सोरेस्परा. मोगा इश्टानो, दावीद आनी सोरेस्पर हांची सोयरीगत एकदम उत्तम आनी सुंदर जावन आसा. तांची सोयरीगत म्हणजे तांचें नातें घोवा बायलेच्या नात्या परस चड जावन आसा. म्हणजे एकदम तें बरें जावन आसा. ते केदींच एकामेकाक सोडूंक पळयना अशें दिसता. आनी जेन्ना ज्या सुवातेचेर चड मोग आसता त्या सुवातेर देव आमकां कितें तरी शिकोवंक पळयता. आनी दाविदाची आनी देवाची ह्या सुवातेर आसलेली सोयरीगत आमकां पळोवंक मेळटा. तांच्या मदें कितलो मोग आसा हेंच आमकां पळोवंक मेळटा. 27व्या आविसराच्या 9वे वळीन दावीद कितें म्हणटा तें पळोवया. तुजें मुखामळ लिपोवं नाका. तुज्या चाकराक रागान पारो घाली नाका. तुज्या शिवाय म्हज्या आदाराक कोणूच ना. म्हाका सांडू नाका. म्हाका सोडूं नाका. म्हज्या देवा, म्हज्या तारोका. तशेंच 10वे वळीनूय दावीद कितें म्हणटा तें आतां आमी वाचूया. आवय बापूय म्हाका साणीत, पूण सोरेस्पर म्हाका वेंगीत घेतलो. मोगा इश्टानो, ह्या वळीचो अर्थ असो जावन आसा की जरी आमकां जल्माक हाडणारी आवय बापूय आमकां कांय कारणाक लागून सोडून दी, पूण सोरेस्पर देव आमकां केदींच सोडचो ना, निमून सांडचो ना. कारण ताणें ही बासावणी आमकां दिल्लीच आसा. पोरण्या कोरांत आनी नव्या कोरांत ताणें ही बासावणी आमकां दिल्ली आसा. आतां दावीद मुखार कितें म्हणटा तें पळोवया. 27वें स्तोत्र 11वी आनी 12वी ओळ. सोरेस्परा, तुजी वाट म्हाका दाखय. नीट मार्गार म्हाका चलय. कित्याक दुस्मान म्हज्या फाटीक लागल्यात. म्हाका गिळोंक ते सोदतात. मोगा बाबणनो, जायते फावटी आमच्यो चुकी काडपाक दुस्मान तयारूच आसता. तो पळयता भावार्थी खंय चुकतात काय म्हूण. आनी त्याच वरवीं देवाच्या मदें आनी आमच्या मदें जी सोयरीगत आसा ती तोडूंक पळयता. मोगाळ बाबळांनो, त्याच पासत आमी चोत्रायेन वागूंक जाय. देवाच्या आसण्या मुखार येता आसतना आमी पवित्रतायेन येवंक जाय. देवाच्या मदीं आनी आमच्या मदीं पवित्रताय आसूंक जाय. तेन्नाच आमचें जिवीत बरें आनी उत्तम जावंक पावता. तर इश्टानो, 27व्या स्तोत्राच्या 13वे वळीन दावीद कितें सांगता तें आतां आमी पळोवया. दावीद म्हणटा, हें हांव खात्रीन जाणा. जिव्या मनशाच्या देशांत सोरेस्पराची दया माया म्हाका भोगूंक मेवतली. दाविदाचो पूर्ण विस्वास सोरेस्पराचेरूच आसलो. सोरेस्पर देवा बगर ताजो आनी कोणूच ह्या संवसारांत नासलो. तर मुगा बाबळांनो, आमी 27व्या स्तोत्राची निमाणी ओळ आतां वाचूया. सोरेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज घट धर आनी सोरेस्पराचेर पातयेवन राव. मोगा बाबळांनो, ह्या वळीन दाविदा वरवीं सोरेस्पर देव आमकां कितें सांगता हें जर आमी नीट लक्षांत दवरलें तर आमच्या जिवितांत आमी सुखी जातले. आनी
आमचें जिवीत हें देवाक मानता तसलें जावंक पावतलें. जरी केदेंय व्हडलें संकश्ट आमच्या जिवितांत आयलें तरी आमी भिवचे ना. तरिस्तांनो, आतां आमी 28व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. संकश्टाच्या वेळार सोरेस्पराक उलो मारप हेंच ह्या स्तोत्रा वयल्यान आमकां समजून येता. म्हणजेच देव आमकां ह्या स्तोत्रांत हीच गजाल दाखयता. तशेंच देवाची स्तुती आमकां तातूंत दिश्टी पडटा. तर ह्या वेळार 28व्या स्तोत्राची पयली ओळ आमी वाचुया. सोरेस्परा, हांव तुका उलो मारतां. तूंच म्हजें खोडप जावन आसा. म्हाका कान दी. तूं जर म्हाका चीत दिनाय तर हांव फोंडांत देंवलेल्या परी जावंक पावतलों. म्हाका इश्टानो, हें दाविदान केल्लें मागणें जावन आसा. जर आमी देवा लागीं आमच्या संकश्टाच्या वेळार मागणें करीत तर देव आमकां सगळ्या संकश्टांतल्यान निवारता, आमची राखण करता. आनी दावीद सर्वेस्पर देवाक ह्या सुवातेर म्हणटा, दोनया, तूं म्हजें खोडप जावन आसा. तर नव्या कोरांत आमकां ह्याच खोडपा संबंदी कितें सांगलां हें पळोवया. पयली कोरिंथकारांक चीट 3रो आविसर आनी 11वी ओळ. जेजू क्रिस्त बुन्याद जावन आसा. ताचे शिवाय दुसरी बुन्याद कोणाच्यान घालूंक जायना. आमचो सांबाळ जर जावंक जाय तर आमकां दोनया जेजू क्रिस्ताच्या कृपेची गरज आसा आनी आमी ताच्या सांगाता रावूंक जाय. मुखार 28व्या स्तोत्रांत दुसरे ओळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. हो पळय, हांव मागणें करतां. तुज्या पवित्र मंदिराक पळोवन आत उबारून मागणें करतां. तर म्हजें मागणें तूं आयक. ह्या सुवातेर मंदीर म्हणजे देवाच्या मंडपांतलें दयासन. मोगाळ बाबड्यानो, आयज आमच्या पासत दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा दयासन. आनी ताच्या नांवान जर कितेंय आमी देवा कडेन मागलें तर तो आमकां दिल्या बगर रावना. सोरेस्पर मागणी आयकणारो देव जावन आसा. तो खरो आनी जिवंत देव जावन आसा. आनी तो आमकां आमच्या मागण्या प्रमाणेच दिल्या बगर रावना. म्हणून तो 28व्या स्तोत्राच्या 6 ते 9 ओळींनी कितें म्हणटा तें आतां आमी पळोवया. सोरेस्परान म्हजी मागणी आयकली, त्या पासत ताका आर्गां. सोरेस्पर म्हजें बळ आनी दाल. म्हजें काळीज ताजेरूच विस्वास दवरता. ताणेनूच म्हाका आदार दिलो आनी म्हज्या कुडीन नवो जीव उत्पन्न केलो. त्याच पासत हांव ताका दिनवासतां. सोरेस्पर आपणाचे पोरचेक बळ जावन आसा. जांकां ताणें माखल्यात तांकां तो तारणाचो किल्लो जावन आसा. दावीद म्हणटा, तुजे पोरचेक तारण दी. तुज्या दायजांक सुखी कर. तांचो गवळी जाव. सदांकाल तांकां उखलून व्हर. मोगाळ बाबड्यानो, सोरेस्पर सोर पदवीदार दिव जावन आसा. मनशाचे जाणवाय पोलतडची ताजी येवजण जावन आसा. तो ताच्या लोकांक दाल जावन आसा. तो विस्वासी जावन आसा. तो बासावणी दिता आनी सांबाळटा. पूण मनशाचे भाशेन देव न्हय. मोगाळ बाबड्यानो, मनीस फोटकिरोच जावन आसा. मनशा कडल्यान कोणाकूच केदींच आदार मेळचो ना. पूण देव जो आदार आमकां दिता तो सासणाच्या सासणाक तिगता. आयज ताणें तुजी आनी म्हजी काकूत केली. दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें आयज आमकां सुटका दिली. तो आमचो बरो गवळी जावन आसा. तो आमची राखण करता. तो आमकां आपणाच्या बाराबर सदांच व्हरता. ताच्या परस आनीक बरो गवळी कोणूच ना. मोगाळ बाबड्यानो, आयजयाच्या 40व्या आविसरांत आनी 11वे ओळीन अशें म्हटलेलें आसा, गवळ्या प्रमाणे तो आमच्या इणाक राखतलो. मेंढरांक आपणाच्या वेंगेन घेवन वेतलो आनी तांच्या पोरांक सांबाळून व्हरतलो. हें स्तोत्रूय आमकां सांगता आनी नवो करारूय आमकां हेंच सांगता. मोगाळ बाबड्यानो, देवाचें उतर सदांच आमच्या जिविताक जर आमी लायलें तर आमचें जिवीत कितलें उत्तम आनी बरें जावचें ना. तर आतां आमी 29व्या स्तोत्रांत पळोवया. जोगलाटां आनी गोडगोड हातूंतल्यान सोरेस्पराचो आवाज हें स्तोत्र आमकां दाखोळ करता. हें स्तोत्र निसर्गा विशीं आसा. ह्या स्तोत्रांत वादळ आनी तुफान दाखयल्लें आसा. हें स्तोत्र गोडगोडांतल्यान
देव जें कितें उलयता त्या संबंदीच आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या स्तोत्रांत आनीक जायत्यो गजाली आमकां पळोवंक मेळटा. सर्वेस्पर मोहिमेचो देव जावन आसा. ताच्या बगर आनीक खंयचोच देव ना. हें स्तोत्र खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसा. तर पयले ओळीन दावीद म्हणटा, देवाच्या भुरग्यानो, सोरेस्पराक मोहिमा दियात. तशेंच सोरेस्पराची मोहिमा आनी पदवी वळखून घेयात. ह्या ओळीवेल्यान दावीद आमकां सोरेस्पर देवाशी आपूण कितले लागीं आसा हें दाखोवड करता आनी आयज आमी ताका कितले लागीं आसूंक जाय हेंय तो सांगता. आमचें जिवीत सदांच देवाक मानता तसलेंच आसूंक जाय. आमच्या जिविता वरवीं आमी देवाक मोहिमा दिवंक जाय. तर आतां आमी 29व्या आविसराची दुसरी ओळ वाचूया. सोरेस्पराक फावो ती मोहिमा दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत ताजी आराधना करात. मोगा इश्टानो, ह्या सुवातेर पृथ्वीवेले बलिश्ट लोक जे आसात तांच्या पासत सोरेस्पर देव उलयता. तांणी सोरेस्पराक तांच्या बळा वरवीं जाय तोच मान दिवचो हेंच तो तांकां सांगता. तशेंच तांणी सोडवणदाराच्या उतरां प्रमाणीत चलचें हें सगळें ह्या सुवातेर दावीद आमकां दाखोवड करता. मोगाळ भावणानो, खरेंच दाविदान बरयल्लें एक स्तोत्र खूब म्हत्वाचें जावन आसा. तर तिसरे आनी चवथे ओळीन तो कितें म्हणटा तें पळोवया. सोरेस्पराचो ताळो उदकां आलोवन गाजयता. दर्याच्या लारांवेल्यान सोरेस्पर उबो आसा. सोरेस्पराचो ताळो कितलो गणगणीत. सोरेस्पराचो ताळो कितल्या दोपाच्यान गाजता. दावीद ह्या व्हड वादळा संबंदी म्हणजे तुफाना संबंदी सांगता. देव तुफानां कित्याक घडोवन हाडटा? तर देव दाखयता आपणाची मोहिमा. आपूण कोण, आपलें बळ कितलें हेंच देव आमकां ह्या सुवातेर दाखयता. मोगा बाबळांनो, पळयात ताची रोसना ताणें कितें केलां आनी ताची रोसना ताणें कशी दवरल्या हाचेर तुमी नदर मारात. पावसाच्या दिसांनी तुमी पळयात, जोगलाटां गडगड हें जायत आसता. हें कोण करता? हें सगळें सोरेस्पर देवान घडोवन हाडलेलें आसा. ताच्या वेळा प्रमाणें सगळें तो घडोवन हाडटा आनी शांतूय करता. 19व्या स्तोत्रांत 5वे ओळीन जर आमी पळयलें तर आमकां अशें दिसता, सोरेस्पराचो ताळो देवदार मोडून उडयता आनी लेबननाचे देवदार सोरेस्पर मोडून उडयता. जसो गडगड आनी वादळ ह्या सुवातेर दाखयिल्लें आसा, त्या वादळान आनी गडगडान सगली रोसना देवाक बरीच भियेता. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच जेन्ना वादळ उत्पन्न जाता तेन्ना सगळे लोक बरेच भियेतात. आतां कितें घडटलें, कितें जातलें आनी खंयची गजाल घडोवन येतली. जायते जाण म्हणटात, वेळ पावलोलो आसा, पूण वेळ केन्ना पावला आनी दोनयेक जेजू क्रिस्ताचें येणें केन्ना जातलें हें आमच्यांनी सांगूंक जायना. देवाचो वेळ देवाच्या वेळा प्रमाणेच जावंक पावतलो, मनशाच्या वेळा प्रमाणें न्हय. संवसारांत जायतें घडत आसा आनी जायतें घडत रावतलें, पूण दोनयेक जेजू क्रिस्ताचें जेन्ना येणें जातलें तेन्ना सगळ्यांक ताच्या मुखार उबें रावचें पडटलें. जण एकल्याच्या कामा प्रमाणें तांकां फावो जातलें. पूण आयज सोरेस्पर देव कितलो व्हड आनी आमी ताची स्तुती करूंक जाय आनी ती कशी करूंक जाय हेंच आमकां स्तोत्राचें पुस्तक सांगता. जर आमी ताजी स्तुती केली ना आनी तो कोण तो वळखून घेतलो ना तर मनशाचो उपेग कितें? मोगा भावणो, दाविदान सगले तरेचो अनुभव घेतलेलो आसलो आनी हो अनुभव ताणें घेतलो आनी त्याच पासत हें स्तोत्राचें पुस्तक ताणें बरयलें. ह्या स्तोत्राच्या पुस्तकांत चडशीं स्तोत्रां दाविदानूच बरयल्लीं आसा. तर मुखार पळोवया 19वें स्तोत्र आनी 9वे ओळीन आमकां कितें दिसता. सोरेस्पराच्या ताळ्यान सिंदुराचें रूख थरथरतात आनी साल आनी पानां जोडून येतात आनी रानांतलीं झाडां विंगळ जातात आनी ताच्या मंदिरांत एकूच आवाज गाजूंक लागता, ताकाच मोहिमा. अशें दिसता की ह्या वादळा वरवीं कितें तरी बरेंच घडोवन गेल्लें आसा. मनजाती भिरांतेन आपणाचें गर्भ सोडून दितात. कांय लोक वादळा वरवीं
मंदिरांत भितर गेल्ले आसा. ह्या वादळा पासून तांची सुटका जावची आनी तांची राखण जावची म्हूण ते देवाच्या मंदिरांत वचून बसलेले आसात आनी देवाचो आदार आतां ते सोदूंक लागतात. आनी आतां हें वादळ दक्षिणेच्या दिशेन गेल्लें आसा. आतां दावीद 29व्या स्तोत्राच्या 10व्या वळीन कितें म्हणटा तें पळोवया. सोरेस्परांत दर्या आनी सागर वयर शेवटून उडयल्यात. चोरेस्पर राजा कसो शिंवासनाचेर बसला. मोगाळ बावळांनो, जेन्ना हें वादळ जेरुजालेमाचेर आयलें आनी त्या वेळार त्या सुवातेचेर बरेंच संकट आयलें हेंच दाखोळ करता. जायते फावटी आमच्या गांवांनी, आमच्या देशांनी आमी रावता त्या सुवातेर जायते फावटी वादळ उप्रासता आनी ह्या वादळान जायती नाशाडी जावंक पावता. मोगाळ बावळांनो, केन्ना तरी तुमी वादळ पळयल्लें आसा? हें वादळ, हें तुफान कशें जाता? कित्याक जाता? खंयचे सुवाते वयल्यान तें येता? हाचेर केन्ना तरी तुमी नियाळ केल्लो आसा? जर आमी ह्या वादळाचेर नियाळ केलो ना, जें कितें देवाच्या रोसनी मदें घडटा ताचेर नियाळ केलो ना, तर आमकां समजून येवची ना देवाची मोहिमा. आयज वारें पळया, खंयच्यान खंय व्हांवता, खंयच्यान तयार जाता आनी खंय तें वता. हाचेर केन्ना तुमी नियाळ केल्लो आसा? तुमच्या सरभोंवतणी आसलेल्यो वस्तू पळया. त्यो कोणें रचल्यो, केन्ना रचल्यो, कित्या पासत रचल्यो हें तूं जाणा? मोगाळ बावळांनो, हें सगलें देवान मनशाच्या हातांत दिल्लें आसा. मनीस आयज देवाच्या रोजनेचेर आपणाचो हुकूम गाजयता आनी तो म्हणटा हें सगळें आपणें केलें. मोगाळ बावळांनो, मनीस ह्या संवसाराचेर कांयच करूंक शकना आनी दावीदूय ह्या संवसाराचेर कांयच करूंक शकनासलो. जरी तो राजा आसलो तरी ताणें कांयच केलें ना. जें कितें ताच्या जिवितांत घडोवन आयलें तें सगळें देवाच्या वरवींच घडून आयलें आनी त्याच पासत देवाक तो पयलो मान आनी मोहिमा दिता. मोगाळ बावळांनो, जर आमी देवाक मान आनी मोहिमा दिली ना, तर आमी ह्या संवसारांत कितें करतले? आमचो कांयच उपेग आसचो ना. त्याच पासत जें कितें देवान आमकां दिलां त्या प्रमाणेच आमी देवाची स्तुती करूंक जाय, देवाक आर्गां भेटोवंक जाय. वेळाच्या वेळा आमी देवाच्या मुखार येवंक जाय, कारण आयज तुजी आनी म्हजी ताणें सुटका केली. आमची सुटका करच्या पासत ताणें खंयची रोजना हाडून मारूंक ना, तर ताणें आपणाचो पूत ह्या संवसारा पासत दिलो. दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं आयज आमकां थारोवन फावो जालें. आयज आमी ताजी खाशा पोरजां जावंक पावली. जर ताणें आमच्या पासत आपणाचें रगत व्हारोवंक नासलें, तर आयज आमकां कोण सुटका दितलो आसलो? आयज आमी ह्या संवसारांत शेणलोले आसतले आसले. पूण ताजी काकूट, ताजी दया व्हड. त्याच पासत आयज तो तुका आनी म्हाका म्हणटा, आमी सदांच ताका वाखाणूंक जाय. आमी सदांच ताजी तुस्त करूंक जाय, ताजी व्हडवीक गावूंक जाय. फावो तो मान आनी मोहिमा आमी ताका दिवंक जाय. तर मोगाळ बाबळांनो, ह्या सुवातेर आनीक एक निमाणी वळ आमी वाचुया. ती कितें आसा ती पळोवया. सोरेस्पर आपले पोरचेक घोटाय दितलो. सोरेस्पर आपले पोरचेक शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. ही वळ ह्या आवेसरांतली म्हणजे ह्या स्तोत्रांतली निमाणी वळ जावन आसा. आयज आमकां शांती जाय, आमकां आशिर्वाद जाय. त्याच पासत आमी ह्या संवसारांत जियेता अशेंच दिसता हें सारकें न्हय? मोगाळ बाबळांनो, आमी पयले सुवातेर देवाची खोशी करुया आनी देवाची खोशी केल्या उपरांत ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां फावो जातल्यो. तर मोगाळ बाबळांनो, वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.